नमस्कार. आयज हांव करता सुक्या सुंगटाची किसमूर. तर सुकी सुंगटां घेतल्यात, 4 टमाट घेतल्या, 2 कांदे घेतल्या, 5 बारीक हिरवी मिरसांग्यो घेतल्या आनी कोथमीर घेतल्या. हे सगळें बारीक चिरून घेता आनी सुकी सुंगटां आसा ती बरी धुवन पाण्यान घालून दवरता मोव जावपा खातीर. आतां हांगा पॅन तापत दवरला. इल्लें तेल घालता फोडणेक. आनी चिरलेले कांदो आसा तो घालून बरो भाजून घेता. कांदो मातसो बरो भाजूंक जाय तो. बरो भाजल्या उपरांत मागीर ती मिरसांग्यो घालता तेतून. मिरसांग्यो बी बऱ्यो भाजून घेता तेलान आनी ते बरे मातशे फ्राय जाल्या उपरांत घालता टमाट. आतां हे सगळें मिक्स करून परतून बरें फ्राय करून घेता. आतां ती सुकी सुंगटां आसली पाण्यान घातलेली ती पिळून घेता आनी तेतून घालता आनी परतून सगळें मिक्स करून घेता. हांवें ती बारीक सुकी सुंगटां आसता न्ही ती घेतल्या. ती फ्राय केल्या उपरांत रोकडीच भाजून येता सारकी. चड मागीर शिजोवपाची बी गरज लागना तेका. तर बरें भाजून येयला सगळें मिश्रण आसा तें. आतां घालया मसाले. तर हळदी पिठो घातला आनी लाल मिरची पावडर घालता हांगा. आतां घालता घरान केल्लो तो हरवो मसालो. मातशे तिखसाणीक लागून घालता तो आनी गरम मसालो घालता इल्लो. आतां मीठ घालता आनी हे सगळें मिक्स करून घेता. ही किसमूर आसा न्ही ती चपातीच्या वांगडा बी बरी लागता खावपाक सारकी. आनी हे मिक्स करून जाल्या उपरांत धांपून दवरता. 1-2 ते 4 मिनटां हे बारीक गॅस करून शिजोवन घेता. आतां हे बरें शिजलेले आसा. तेतून घालता चिरलेली ओली कोथमीर. आनी हे आमची सुक्या सुंगटाची किसमूर रेडी आसा. तुमकां आवडलें जाल्यार लायक करा, शेअर करा, कमेंट्स करा आनी सबस्क्रायब करा. थँक यू.